Yeah, this morning when the manager came to switch off the lights, outside focus lights, he found the lights were already off. Thereafter, our peon came around 7:15 and she found the gate was unlocked, so she called the manager. The manager was in the church. Thereafter, they called me, so I came here. And immediately thereafter, we informed the police, and the police were on the spot, and they did their investigation, and they will find out how things went wrong. So we are not aware of exactly who is responsible. Lot of destruction and damage is done to the documents, to the materials like CCTV, the cameras, etc. And we are concerned now to find out what are major documents are lost or destroyed, and then we have to find out the ways and means how we can make up for it. So I'm waiting for a report on investigation report. Valuable as such is missing as of now. So we do not know exactly what is the motive behind it. More of a destruction. सकाळी एक 3:30-4 पर्यंत आसतले हांगा चोरी जाल्ले इस्कॉलान. चोरी जाल्ले म्हणजे की वी कांट से डायरेक्टली इट वॉज रॉबरी म्हणून रॉबरी अटेम्प्ट, बट इट वॉज समथींग लायक अ रिवेंज. कित्याक हेडमास्टराचे रुमान फायली बीन काडला, ताका उजो लायला, ग्लास बीन तोडला अशें म्हणजे इट शूड नॉट हॅपन लायक दॅट. म्हणजे कितें आमकां एज अ पेरंट्स आमी इतकें म्हणटा की कसलेय रिवेंज कसलेय भुरगे घेवंक जाय. दॅट शूड नॉट इफेक्ट द स्कूल आनी स्कूल प्रिमायसीस. तुमकां रिवेंज घेवंक जाय, सरकार आसा, पॉलिटिकल इशू आसा, तुमी थंय वचून घेवंक जाता. पूण हांगा असले इशू जाल्ले आहा की सकाळी फोडले तोडले सगळें केलां आनी उजो सुद्दां लायला इस्कॉलान, वीच इज अ वेरी बॅड इम्प्रेशन. सकाळी वो येयल्लो, PI येयल्लो आमचो म्हापशेचो, DSP येयल्लो. आनी द थिंक वॉट इज इफेक्टींग इज वॉट ऑ सिक्युरिटी कॅमरा जे इस्कॉलांनी आसूंक जाय, खंयच्याय गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटान आसूं दी, इट शूड बी इन अ वर्कींग कंडिशन, जे हांगा ना. सेकेंड, सिक्युरिटी ना. इतके व्हडले प्रायमसीस आहा, इतकी स्कॉल म्हणून जाल्यार एक सेफ्टी खातीर भायरूय सिक्युरिटी आसूंक जाय. भितर तर आसताच सिक्युरिटी, पूण भायरूय एक सिक्युरिटी आसूंक जाय. भुरगे खंय वयता, कितें जाता, भायले कितें एट्रॅक्शन कितें जाता, लोक कितें येता वयता, कितें जाता म्हणून तें पळोवपाक हांगा सिक्युरिटी सिस्टमूय ना. आनी थर्डरी म्हणून जाल्यार हांव पुलिसाक इतके पुलीस डिपार्टमेंटाक रिक्वेस्ट करता, दे शूड बी हांगा सर्वीस आसूंक जाय. तेंचे नायट सर्विसीस आसूंक जाय, तेंचे एक सेवा आसूंक जाय. आतां जे कितें घडलां हे फुडें दुसऱ्या स्कॉलांनी घडूंक जायना. कोणूय आपले पर्सनल रिवेंज घेवपाक या पर्सनल कितें आयडेंटिफिकेशन घेवन अशें स्कुलाचेर हमलो करपाक बरें न्हू. आतां आमकां अशें लागलां की फाल्यां आमच्या भुरग्यांकूय कितें अटॅक जावंक शकता. म्हणजे हांगा कितें सिक्युरिटी ना, कॅमेरा म्हणजे आमच्या भुरग्यांकूय अटॅक जावंक शकता. म्हाजी इतके मागणी आसा, सरकारा कडेन मागणी आसा, स्कुलाचे मॅनेजमेंटा कडेन आसा, आनी एड्युकेशन बोर्डाकूय आसा. इट शूड बी मेड कंपल्सरी की CCTV प्रोविजन आसूंक जाय सगळे स्कॉलान, आनी सिक्युरिटी गार्ड आसूंक जाय म्हणून म्हाजे इतके प्रोविजन हांव हेंचे कडेन मागता, एड्युकेशन डिपार्टमेंटा कडेन सुद्दां. सकाळी जेन्ना स्कूल ओपन करपाच्या टायमार जेन्ना स्कुलांचे टिचर आनी भुरगीं येयली तेन्ना हांगासर धुळेरांची एक स्कूल आसा, त्या स्कुलान येवन कळ्ळें की थंयसर गेट बीन फोडलेली आसा आनी जनेलांचे हारशे बिरशे फोडून सगळे पेपर बीन मेन आहा ते जाळून उडयल्ले आसा. तेच्या उपरांत स्कूल मॅनेजमेंटान आनी टिचरांनी म्हापसा पुलिशेक कळयलें. त्या उपरांत म्हापसा पुलीस येयले आनी तेंच्यांनी इन्वेस्टिगेशन केलें, थंय पंचनामो बीन केल्लो आहा. आनी हें अशें कळटा की पयले हातून डिस्ट्रक्शन अशें जाता, कितें तरी सगळे ते तांकां डॉक्युमेंट कितें तांकां डिस्ट्रॉय करपाचें आसलें दिसता. अशें अंदाज तांकां पुलिसांनी काडला आनी स्कूल मॅनेजमेंटानूय काडला. फुडलें इन्वेस्टिगेशन आसा तें म्हापसा पुलीस करता. स्टुडंटा खातीर हांव धुळेरेंच्यान श्याम सुंदर करता.